मये वांयगण्या घराक उजो लागलो. घराचो लासून गोबोर जालो. हे घडणुकेत सुमार 30 लाखाचे लुकसाण जालां. उजो पालोवपी दळान उजो आटपांत हाडलो. पळयात पुराय बातमी. शेनवारा मये वांयगण्या वाठारांत एक घर उज्याच्या रेवाड्यांत आयले. या घराचे सुमार 30 लाखाचे लुकसाण जालां. हो उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून जाल्ल्याचो दुबाव लोकांनी उक्तायला. दिवचलच्या उजो पालोवपी दळान वेगीच घडणूक थळार पावून उजो आटपांत हाडलो. हो उजो आटपांत हाडपा खातीर तांणी 2 टँकर हाडले. आमच्या घराक हांगासर काल राती अचानक उजो पेटलो. एक 9 कशी जाली रातची आनी अचानक उजो आवाज ठोक ठोकून येवंक लागलो. म्हणजे वयर ते नळे आसले पळय तापोवन फुटोवंक लागले. मागीर आमकां कळ्ळें. तेका लागून आमी वयर येवन पयलीं भयणीन आमी सायडीक देवळात कडेन आसले सो तेणी मागीर आमकां फोन मार आपयले. आमी येयले वेले पळय जाल्यार हांगा सगळो उजो पेट्टा. मागीर आमी सगळे सायड शेजारी आमी आपयले आनी आमी ट्राय केली उजो पालोवपाक. त्या वटेन फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो तेंच्यांनी भुरग्यांनी आमच्या. फायर ब्रिगेड येयली. मागीर उजो तरी पालोवंक ना. एक तेंची हे सोंपली. एक टँकर सोंपोवन परत दुसरो मागयलो तरी आसतना उजो आटोवंक जायना जालो. तुम्ही आता फर्स्ट फ्लोरार सामान सगळें हाडून दवरलें. सकयल घरा कडेन आमचें कन्स्ट्रक्शन चालू आसलें सो तेका लागून सामान सगळें आमी घरातलें सगळें सामान कॅश आसली थोडी. कॅश अरावंड 2 लाख क्रॉस जाल्ली. कॅश काम चालू आहा न्हू सो सकयल कॅश जाल्ली. परत गोल्ड बी सगळें हांगासर आसलें आमच्या भितरूच. आनी कितके सादारण 31 लाखाचे कशें लॉस जाला सगळें टोटल. थोडे इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल सगळें आमचे हांगासर आमचे सकयल यूज ना तेंचे ऑफ आसले ते. बेश्टे हांगा हाडून थेयल्ले आमी ते वयर. म्हणजे सामान हो रूम आसलो न्हू आमचो. त्या रुमान आमी सगळें सामान आमचे कपडे बी सगळें हांगासर आसले सगळें. फायर ब्रिगेड कितें रिजन सांगला बी असो तशें रिजन बी तशें कांय ना. तेंच्यांनी काल ते रिपोर्ट बी सगळें केल्ले ते हे करून गेले ते. आयज मागीर तेंच्यांनी आपयला म्हाका. म्हजे चुलत भाव ते घरचे म्हणजे अशें जालें की इन्सिडंट असो जालो की उजो इतको पेटलो तो आटपा नालो. आनी इवन तेकोन घरात त्या लोकांक कांय चान्स नालो. लोकांनी आमकां खूब हेल्प केली, मेहनत केली. तरी 2 आमी फायर ब्रिगेड गाडी मागयली तरी ते उजो हे जायनालो. कितें रिजन कितें सांगला रिजन हे काय ना ते कांय कळकूच ना कितें जालें. चड म्हाजो अंदाज एक वायट शॉर्ट सर्कीट जाला म्हाजो अंदाज दिसता. अशें केन्ना पयलीं अशें केन्नाच पयलीं जावंक ना. केन्नाच जावंक ना. हे फर्स्ट टायम जालां आमकां. आनी अशें आमच्या गांवांत येना अशें केन्ना घडोवंकूच नासलें अशें. आनी तेजी भयण सकयल ताकाच बस खबर ना वयर कितें जालां ते सकयल बसला पूण ताका खबर ना वयर. लोकांनी सायडीच्यान पयलें की वयर उजो कसलो येता पळोवपाक ती जावन तेन्ना आमकां कळलें. कांयच चान्स ना. लोक ताका तेकोन घरान कांय सायडी तरी आनी कांय जालें ना. लोकांनी खूब आमकां मदत केली. सगळे 3 वाडे आमच्या वांयगणी गांवांत 3 वाडे आयले सगळे भुरगे सगळ्यांनी खूब आमकां मदत केली. पूण कांय चान्स ना जालें बट आमी जातात की आमी हें केलें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख.